नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यक्रमान जो तुमचो कार्यक्रम तुम्ही पळयतात गिरायकानो जायात जागे. ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान आमी जर एक गिरायक आमी सगळे गिरायक सगळे कंज्युमर हेंकां कशें एज्युकेट करप ह्या विशयाचेर आमी डिस्कस करता. आनी खूबशे असे विशय आसा जे विशय आमकां दैनंदीन जिवनान आमच्या लक्षान येना पण आमी आमचो कश्टाचो पयसो असोच मोडटा. सो आयचो जो टॉपिक आसा तो म्हणजे कस्टमर रायट्स इन मेडिक्लेम रिजेक्शन. ह्यो खूब इम्पॉर्टंट टॉपिक आसा जसो इजिली आमकां लक्षान येना पण इट इज अ व्हेरी कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक. जेन्ना आमी इन्शुरन्स पॉलिसीज करता किंवा आमी मेडिक्लेम म्हणटा जेन्ना आमकां मेडिक्लेम परत मेळपा जाय पयशे ते म्हणटात तेन्ना खंयची गजालीचेर आमी लक्ष दिवपाक जाय कितें करपाक जाय ह्यो असो सब्जेक्ट आसा ज्या सब्जेक्टाचेर आमी आतां खोलायन वयतलेच. आनी आयचे आमचे जे गेस्ट आसा ह्या सब्जेक्टाचेर उलोवपा खातीर धनंजय जोग सर जे रिटायर्ड प्रेसिडेंट गोवा स्टेट कंज्युमर कमिशनाचे आतां येयल्ले आसात. सर येवकार तुमकां आयच्या. थँक्यू. जशें हांवें सर म्हणलें आतांच आमच्या विवरांक की कस्टमर रायट्स इन मेडिक्लेम रिजेक्शन. आतां मेडिक्लेम हो शब्द आयकच्या फुडेंच असो दिसता की पॉलिसीन आमच्या मेडिक्लेम आसता आनी तो इमर्जन्सीच्या टायमारूच लागता. सो त्या टायमार पयलीं तर मनीस असो आबूज जाल्लो आसता की बाबा मेडिक्लेम एप्लाय करपा जाय आनी तितून सगळेंच विसरून वता. सो बिफोर वी गो इन टू द टॉपिक एक डिटेलान वचच्या पेक्षा तुमी एक ओवरऑल सांगपाक शकता की वॉट इज दीस टॉपिक एज फार एज कंज्युमर कमिशन पॉयंट ऑफ व्यू. वॉट हॅज हॅपन्ड इज आयचे जग स्पेशलायझेशनाचें म्हणटा. एवरीबडी इज अ स्पेशलिस्ट. अर्लियर यूज टू जस्ट हॅव जनरल इंजिनियर. नाव देर आर स्पेशलायझेशन्स. इलेक्ट्रॉनिक इंजिनियर वेगळो, IT इंजिनियर वेगळो, कंप्युटर इंजिनियर वेगळो, सगळे स्पेशलिस्ट आसता आपल्या हातून. Similarly, even in medical field, 50 years back, 60 years back, आमचो एक फॅमिली दोतोर आशिल्लो तो आमकां ट्रीट करतालो. वी यूज टू गो टू हिम फॉर एनीथिंग. सगळ्यांक तोच आमचो. पण आतां स्पेशलायज्ड आसता. एवरी डॉक्टर इज अ स्पेशलिस्ट. एक अतिताय करून म्हणू शकता की लेफ्ट किडनीचो वेगळो तो स्पेशलिस्ट दोतोर आनी रायट किडनीचो वेगळो स्पेशलिस्ट दोतोर. पण ते मातशें कुशीक कॉमेडी तितूंतली कुशीक धरून एटलिस्ट वी आर शुअर that for kidney there is a different doctor, for liver there is a different doctor, brain specialist वेगळो आसता, हार्ट स्पेशलिस्ट वेगळो आसता, हाडांचो वेगळो आनी रक्ताचो वेगळो, अशे सगळे स्पेशलिस्ट आसता. तशेंच कॉरस्पॉन्डिंगली स्पेशलिस्ट इन्शुरन्सीस करचे पडटा. सो ही मेडिक्लेम पॉलिसी इज अ स्पेशल पॉलिसी ओनली टू टेक केअर ऑफ युअर हेल्थ एक्सपेंडिचर. हेल्थ म्हणजे तूं टॉनिक बी घेता तेका खातीर न्ही, पण कितें जालें, कितें घटना घडली, हेल्थाक प्रॉब्लेम आयलो, तेका तुका सारकें जावपाक जो खर्च जाता तो कवर करपाक म्हणून मेडिक्लेम. करेक्ट. दॅट इज द मिनींग ऑफ मेडिक्लेम पॉलिसी. बरोबर. म्हणजे केन्नाय कितें आपत्कालीन परिस्थितीन कितें गजाल घडटा जाल्यार ती टेक केअर करपा खातीर तुज्या कडेन पयसो आसो नासो पण दीस पॉलिसी हेल्प्स यू टू टेक केअर ऑफ दॅट डिसिजन. पण वाय शूड वी टेक मेडिक्लेम लायक इज इट you feel that it is required. तुमच्या कंज्युमर कोर्टान अश्यो कितल्योश्यो केसी येयला आसतल्यो तातूंतल्यान शिकपा सारक्यो गजाली कितें आसा? ना, अकॉर्डिंग टू मी ऑफकोर्स हें म्हजें पर्सनल ओपिनियन जालें. एवरीबडी शूड हॅव मेडिक्लेम. कित्याक आयचें जग अनसर्टन आसा. हालीं क्लायमेट चेंजीस, ट्रॅफीक वाडलें, कितले अनसर्टनिटीज चड वाडल्या. सो एनी टायम एनीथींग कॅन हॅपन टू एनीबडी. सो एट सच टायम इट इज नॉट नेसेसरी दॅट एवरी टायम पर्सन मे डाय, पण जखमी जावंक शकता. सो तेन्ना इट इज गूड टू हॅव मेडिक्लेम पॉलिसी. सो बिकॉज फर्स्ट रिजन की जग अनसर्टन जाला. सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टंट इज दॅट प्रायवेट हेल्थ केअर, प्रायवेट हॉस्पिटल हॅव बिकम अ व्हेरी कॉस्टली अफेअर. गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान सवय आसता, फ्री आसता ते सगळें सोड. पण गव्हर्मेंट हॉस्पिटल फॉर एक्झाम्पल गोंया एकूच आसा. 90% of the people can't go and can't wait that long. They want immediate treatment. जेन्ना immediate treatment तूं प्रायवेट हॉस्पिटलान वता then you land लायक GMC तुमी म्हणटा तसो लोड आसा एकूच आसा म्हणजे लोकांक कळपा खातीर की इट्स नॉट गव्हर्मेंट हॉस्पिटल एकूच आसा गोंयांत. इवन इन बिगर प्लेसीस एक दोन बिग स्टेट्स ऑल्सो एक दोन इतलेच आसता. ईच डिस्ट्रिक्ट मॅक्झिमम 1 आसूं शकता आनी तितून लोड आसता. द कॉमन मॅन गोज देर. So there is always a waiting list. So when you want immediate treatment, you rush to the private hospital and there you spend a lot. Sometimes it is a very costly affair. So according to me, everybody should have a Mediclaim policy. You pay a yearly premium and you are sure that
your medical treatment is taken care of. What are the precautions we should take when you do this type of Mediclaim policies करता त्यांना? Yes, that's a good question. कित्याक म्हणटा हांव, कित्याक एवरी पॉलिसी एंड स्पेशली मेडिक्लेम तितून एक्सेप्शन्स आसता. वॉट इज एक्सेप्शन? तुका मेळचें ना, म्हाका मेळचें ना अशें ना. Anybody can purchase a medical claim policy, but certain diseases are exceptions. आता हांव डिसिजाचेर नांव घेयना बिकॉज ईच पॉलिसी मे हॅव डिफरंट एक्सेप्शन्स. पण थोडे अशे एक्सेप्शन आसा की फॉर एग्जाम्पल डिसीज ए आनी बी हे दोन डिसीज ह्या पर्टिक्युलर पॉलिसीन परमनंटली एक्झेम्प्टेड. ह्याचो अर्थ वो डिसीज ए ऑर बी तुका केन्नाय जालो, even though you have taken this Mediclaim policy for 10 years, even then if you get either A or B, you will never be able to claim against it. And the waste of taking that. So it is a waste. If you feel likely की म्हाका A आणि B ची शक्यता आसा, फॉर एग्जाम्पल म्हाका एक हेरिडिटरी आमच्या फॅमिलीन जायत आसा डिसीज A, then I should not take this particular policy where A is an exception. तशेंच दुसरें एक एक्सेप्शन आसता की नॉट परमनंट बट फॉर फ्यू इयर्स, फॉर 2, 3 or 4 years this particular disease P, Q and R हे तीन डिसीज P, Q and R 2 वर्सां तुका तेतून क्लेम करपाक मेळना. Not considered. Not considered. So even though it's a genuine case, after 1 year if you would contact disease P तुका 2 वर्सां पर्यंत क्लेमच करपाक मेळना. So you should see that those things are mentioned in that. Is mentioned. नाला घेऊन Ask फायदा your नाही. agent which are the exceptions. Apart from तुम प्रीमियम बी विचारतलेच, पण ask him which diseases are exceptions. परमनंट खंयचे आणि टेम्पररी खंयचे. टेम्पररी कितले वर्सां हे सगळें विचारूनच ती पॉलिसी घेवपाची. डिफरंट कंपनीज डिफरंट प्लॅन्स आर अवेलेबल, सो तुमकां सुटेबल ती पॉलिसी घेवपाची. आम्ही नॉर्मली वयता ते पैशाचे कॅल्क्युलेशन, कितले पैसे प्रिमियर कितले पडटले आणि वर्साक कितले भरचे पडटले, मागीर टॅक्स बेनिफीट कितले पडटले हेजेर वता. बट वी डोंट गो इन टू द डीप वेर ताजो फायदो कितें मेळटलो ना मेळटलो कितलो मेळटले. सो कॅन वी जस्ट अगेन गो विथ द वन ऑफ द एग्जाम्पल इफ यू कॅन टेल अस की बाबा हे पॉलिसी घेतले खंयचे प्रिकॉशन दवरपाक जाय घेवपाक जाय आनी कितें घेवपाक जशें आमी सद्या आतां मेरेन जे डिस्कस केले ताजेर एक जर तुमी एग्जाम्पल सांगपाक शकता. आतां हांव जे एग्जाम्पल सांगूं शकता तितून प्रिकॉशन्स जाय त्यो घेतिल्ल्यो ना अशें न्ही. इंटेलिजंट मनीस आशिल्लो सिनियर सिटीजन, प्रिकॉशन ताणें घेतल्यो, पण तरी पण इन्शुरन्स कंपनी ऑर देर सर्वेयर ते रॉंगली रिजेक्टेड द क्लेम. तांच्यांनी चूक केली, तेचो क्लेम रिजेक्ट करपाचो प्रयत्न केलो, म्हणून तो मागीर कंज्युमर कमिशनान आयलो. जाल्लें अशें की ही हॅड टेकन अ मेडिक्लेम पॉलिसी आनी ही पॉलिसी ताका एका बँकेच्या कार्डा वांगडा मेळ्ळी. इट वॉज अ पॅकेज डील. बँक हॅड अ क्रेडीट कार्ड, आरोग्य क्रेडीट कार्डय मेळटलें आनी तितून पॉलिसीय मेळटली. अशें बँक विथ कोलॅबरेशन इन्शुरन्स कंपनी दोगांनी मेळून जॉयंटली येता. ताका बरें स्कीम दिसली म्हणून घेतली ताणें. सादारण 7-8 म्हयने जाले. 1 वर्साची आसता मेडिक्लेम पॉलिसी, जनरली वर्साची आसता. मागीर 1 वर्स जातकूच अगेन यू हॅव टू रिन्यू इट, वर्सान वर्स रिन्यू करचें पडटा. तर 7-8 म्हयने जाले ताका तकली दुखपाक लागली, खूब दुखता, सोंसूं नजो. सो इमिजिएटली वेंट टू हीज युज्युअल डॉक्टर. त्या दोतोरान कळ्ळें की कितें तरी सिरियस आसा. तेन्ना टेस्ट करपाक सांगल्यो, CT स्कॅन आनी ब्लड टेस्ट 2-3. त्यो पळोवन ताणें इमिजिएटली ताका, आमी आत्तां गव्हर्मेंट हॉस्पिटलाचेर उलयले, गव्हर्मेंट हॉस्पिटलाचे हेड ऑफ न्युरोलॉजी डिपार्टमेंट, ब्रेन डिपार्टमेंट, तेचे कडेन धाडलो एका चिट्टी दिवन, गो इमिजिएटली. तेंच्यांनी आनीक टेस्ट केल्यो GMCन, MRI स्कॅन आनी कितें कितें केलें. आनी थोड्या वर्सां पयलींची गजाल, तेंच्यांनी सांगितलें ही दिस इज समथींग सिरियस, इट्स अ ब्रेन, आनी त्यो सद्या आमचे कडेन फॅसिलिटी ऑपरेशन करपाचें ना. हांव एक चिटी दिता तुका, यू गो टू बॉम्बे हॉस्पिटल. ही वेंट टू बॉम्बे हॉस्पिटल इन मुंबय. वेरी कॉस्टली अफेअर, वेरी ग्रँड, बट वेरी फेमस फॉर ट्रिटमेंट. मागीर ही गॉट ट्रिटेड. ही वॉज इमिजिएटली एडमिटेड. 3-4 दिसां भितर ऑपरेशन बी करून ही वॉज डिस्चार्ज्ड. हे सगळें करून येतकूच ताणें सगळे रेकॉर्ड
फारीक सबमीट केले आनी क्लेम मागिल्लो. इन्शुरन्स कंपनीचें म्हणणें अशें की तुका हें पयलींच्यान आसा, तुवें मेडिक्लेम जेन्ना ती पॉलिसी घेतली तेच्या पयलींच्यान तुका हो प्रॉब्लेम आसा, सो वी वील नॉट पे. दीस द थर्ड टायप ऑफ एक्झेप्शन, प्री एक्झिस्टींग डिसीज. तुका पयलींच्यान आसा, तो जाला म्हणून, तो डिसीज जाला म्हणून तुवें आतां पॉलिसी घेतल्या असो आरोप करता ते. दीस इज कॉल्ड प्री एक्झिस्टींग डिसीज. He said this is not pre-existing. It started afterwards. This has happened afterwards, 7-8 months after taking the policy. आणि आम्ही सगळे रेकॉर्ड पळयले. आम्ही That was the clause. Pre-existing disease is always a clause. Always a clause. की तुका पयलींच्यान, सी फॉर एग्जाम्पल तुका एक्सिडेंट जालो आणि मागीर ते एक्सिडेंट पॉलिसी, एक्सिडेंट जालो हें सांगनासतना मागीर एक्सिडेंट पॉलिसी काडपाक सोदता जाल्यार तशें जायना. काल एक्सिडेंट जालो, आज एक्सिडेंट जालें सांगनासतना यू ट्राय टू टेक एन एक्सिडेंट पॉलिसी एंड मागीर क्लेम करपाक. इट इज मॅनिपुलेशन. दॅट इज नॉट करेक्ट. यू आर सपोज टू बी ट्रुथफूल. सो प्री एक्झिस्टींग डिसीज तूं जाणा म्हाका कितें जाला तें सांगनासतना मेडिक्लेम पॉलिसी घेवप आनी फुडल्या म्हयन्यान तें क्लेम करप, दॅट इज रॉंग. सो दे ट्रायड टू शो हिम इट इज लायक दीस. पण वेन वी सॉ ऑल द डॉक्युमेंट्स, आमी सगळे डॉक्युमेंट पळयले, त्याचे दोतोराचे रिपोर्ट पळयले की एक्स्ट्रीम पेन इन द हेड. देन वी यूज लॉजीक ऑल्सो की जेन्ना एक्स्ट्रीम पेन तकलीन जाता, सोसूं येना इतली, एंड डॉक्टर ऑल्सो डिस्क्रायब्ड इमिजिएटली ताका चिटी दिवन हांगचे थंय धाडटा, थंयचे बॉम्बे हॉस्पिटल धाडटा. दॅट मिन्स इट इज एक्स्ट्रीम पेन. नाजाल्यार फुडल्या 15 दिसांनी वतलो, आय वील प्लॅन माय बिझनेस एंड देन गो. There is no time for that. Each doctor is immediately sending, go immediately, आणि वो वता immediately. याचो अर्थ this is extreme pain. आणि असो extreme pain जाता मनीस, वो तरी he could afford a credit card, he could afford to pay Bombay hospital charges. तितले पैसे आशिल्ले तेंचे कडेन. असो मनीस 8 म्हयने एक्स्ट्रीम पेन सोसून उरतलो. आज पॉलिसी काडपाची, मागीर 8 म्हयन्यान क्लेम करपाक विल ही वेट? I would say not even a poor man will wait. If he is extreme pain, immediately he will run. So this was a case where the claim was wrongly rejected. And then we made sure that he got all the compensation, he got all the value of the claim. So त्याची साइन मारपाची चूक जाऊ ना, म्हणजे he was correct, consumer was correct. Consumer was fully correct. Company was trying to say वो तुका पयलींच्यान आसा. And forget the proof part of it. As I said, even logically this did not seem reasonable. आमकां रिजनेबल दिसपाक जाय न्ही. कोणूय मनीस असो 8 म्हयने कसो रावतलो इफ ही इज हॅविंग एक्स्ट्रीम पेन. ओके, करेक्ट. म्हणजे प्रॅक्टिकली चिंतूनूय तेजेर डिसिजन जाता, सगळीच प्रूफ जाय अशें हेची गरज नासता. आतां तुमी जेन्ना पळयता ह्यो सगळ्यो गजाली, जेन्ना आमी मेडिक्लेमाच्या संदर्भानूच जर उलयता जाल्यार तातूंतल्यान हेल्थ रिलेटेड जे इश्यूज जाता आनी त्या इश्यूजाचेर सगळे डॉक्टर कनेक्टेड हे सगळे हेल्थ रिलेटेड पॉलिसीज आसता. म्हणजे डॉक्टर कशें सांगता त्या रिपोर्टा प्रमाणे तुमकां क्लेम मेळटा. जाल्यार हेतून खंयच्यो गजालीचेर आमी लक्ष घालपाक जाय जेन्ना आमी पॉलिसी करता? तुमी कितें टिप्स सांगूं शकता? म्हणजे वेन वी डू द पॉलिसी की तेन्ना एक तर तुमी तो फिटनेस सर्टिफिकेट बी घेता तेज्या खातीर ते पयलीं दुयेंस आहा काय ना तेजें कळटा. तेजे फुडें दुयेंस जाता जाल्यार तो भितर क्लेम आसता. जाल्यार वीच आर द थिंग्स वीच यू वील टेल अस की बाबा ह्यो गजालीचेर तुमी लक्ष दवरपाकूच जाय. एक ते वाचपाक जाय ते थरलें, पण वाचून सुद्दां म्हाका कळपाक जाय न्ही. सो वॉट शूड वी कॉन्सन्ट्रेट ऑन? एज आय सेड बिफोर, 2-3 थिंग्स. वन इज वायल टेकिंग द पॉलिसी, सी दॅट इट इज टेकन सुटेबल to your health. To your health. जे exceptions आसा, part or permanent, that should not clash with your line of activity. A man who works in a coal mine, आता गोंयांत तशें येना, मिना आसा, but those are not coal mines. Man who works in coal mine, for example, is likely to get lung diseases because of breathing problem, etc. So समज lung disease exception आसा, then don't take that policy. So there may be any disease which can be exception. Each policy decides. That's why there are different plans, different policies. Each policy with the same company you may have different policies. हातून A disease exception आसा, तितून B disease exception आसा. So सारखे खंयचे ते एजंटाक विचारून नाल्यार पळोवन सारखे तुका सुटेबल खंयची ती पॉलिसी घेवपाची. न्युक्लियर people who work in nuclear environment,
scientists, of nuclear, they are supposed to contract cancer faster because they are exposed to nuclear radiation. म्हणून ते न्यूक्लियर हेतून सगळे ते मास्क आणि हे घालचे पडटा, लेड मटेरियल, कपडे आणि मास्क टू प्रिवेंट रेडिएशन. पण स्टील समटायम्स एक्सपोजर जाता. सो इफ radiation caused cancer is an exception, then a man, to give a sort of simple example, a man working with Baba Atomic Research Corporation should not take that policy where radiation exposure cancer is an exception. Tashi policy घेवपाची न्ही. Apart from that, you state your truth in your when you take your policy, state always the truth. If you have diabetes, say so. So agent म्हणटा हांव मरता, no म्हणप. मागीर when you make the claim, तेन्ना मागीर उगडकीच येता तुका डायबिटीस आसा तें सांगू ना. Then you don't get a claim. No, you may not get a claim. The principle is your health problem should be connected with diabetes, but at least they will try to reject. For example, तुका डायबिटीस आसा, you did not declare. तुका जालो scooter accident, which is not connected with diabetes at all. You went and got your fracture repaired at a hospital. तो claim ना तुवें लिपयलें म्हणून यें दिना. So तशेंय जावंक शकना. It may be a reason for something else. Exactly. So it may, in such cases, we also, grant a claim that even this hidden diabetes has no connection with the scooter accident or with the leg fracture. Okay. And in such cases, we sometimes grant a claim also. But ideally, best is not to hide anything. And second, while making the claim, while asking for the claim, you make sure that you produce all the records. आज जे आमी example पळयलें, गोंयकार सिनियर सिटीजन आशिल्लो, ताणें सगळे रेकॉर्ड, लोकल डॉक्टर, ताचो पर्सनल डॉक्टर आशिल्लो, ताणें हेंय बरोवन दिलें की हांव फाटले खूब वर्सां हाका ट्रिटमेंट करता. आय एम गिवींग गॅरंटी दॅट लास्ट 5 years he has not entered into any hospital for any treatment. Okay. I know because he always contact me first. Regular. तो कितेंय जाल्यार पयलीं म्हाकाच विचारता. पण हांव म्हणल्यार हांगा. So that statement also makes a difference. That makes also a difference. That 5 years if he has not gone to any hospital, then it is unlikely that he is having this pre-existing disease. So तुमकां सगळे proof आसा तितले मॅक्झिमम एकठांय करपाचे आणि दवरपाचे सारके. So that also maintain those proofs. So that also helps for reclaim the things. Okay, म्हाका दिसता खुबशे तुमी टिप्सूय दिल्ले आसा ह्या बाबतींत. पण स्टील आफ्टर ऑल दीस अवेरनेस एक्टिविटी, आफ्टर ऑल दीस आमचो एजंटूय येवन आमकां सांगता. समटायम इट्स नॉट दॅट ऑल द एजंट्स जस्ट टू नो बट देर आर मेनी पीपल हू कम एंड एक्सप्लेन यू. पण आमी त्या मायंडसेटान नसता, घाल रे तूं, म्हणजे वी जस्ट टेक इट सो इजिली की घाल तूं, काय जावपाचें ना. सो वी शूड नॉट बी इन अ दॅट कंडिशन. सो खुबश्यो गजाली तुमी डेफिनेटली सांगिल्लोच आसा. तरी सुद्दां तुमकां अशें कितें दिसता की गोंयकारांक एक मॅसेज दिवची, एक सांगचें की ही मेडिक्लेम पॉलिसी जशी तुमी इनिशियली सांगले की गरजेची, जी कोणें करची. एनीथिंग एल्स यू वॉन्ट टू एड इनटू दिस फॉर द मॅसेज फॉर everybody, as I said, should have a policy. And it is always better. With what happens is generally a person who is working is generally a young person, middle-aged person. So he is the important person in the family because he is earning the bread. तो पैसे जोडून हाडटा. पण जाता अशें की हे जे डिसीज ऑर इलनेसीस भुरग्यांक आनी जाणट्यांक चड जाता. जनरली अ यंग पर्सन, वर्किंग पर्सन, 90% is a healthy man. He is going to work and coming back, he is healthy. But elderly people in the house or young children in the house, तांकां हे चड जावंक शकता. So ideal is to take a policy, package policy, and ती सवय पडटा. Take a package policy for the whole family. Okay. For the family, for entire family. Covers your parents, your family, your wife, your children. So you get a discount also because 4-5 policies in one. And that you should remember that they are more likely to contract any disease. त्यांचे resistance power कमी आसता. Something is spread in the फाटली कोविड आयिल्लो, then सद्या MPVM चालू आसा. So these people who have less immunity
they are more likely to get it. And who has less immunity? Senior. Children and The senior old citizen. people. Old people. So better to take a policy which is covering everybody. येस, म्हाका दिसता खुबशे इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा. अपार्ट फ्रॉम कंज्युमर कमिशनाच्या व्यतिरिक्त सुद्धा खुबश्यो गजाली तुमी दिल्यो. पॉलिसीज कश्यो करच्यो, खंयची पॉलिसी आसची, घरान ओवरऑल खंयच्या पॉलिसीचेर सायन करची आनी सायन करतना कितें पळोवचें, हे सगळे गजाली आमी डेफिनेटली कवर केल्ले आसा. तुमी स्टुडियोन आयले, तुमी वेळ दिलो आनी आयचो जो टॉपीक आसा जो कस्टमर रायट्स इन मेडिक्लेम रिजेक्शन, तेजेर तुमी खूब विस्तारान म्हायती दिली आमच्या विवरा खातीर. तेच्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. हे आशिल्ले धनंजय जोग सर. तांच्यांनी खूब क्लियर कट म्हाका दिसता म्हायती ह्या मेडिक्लेम रिजेक्शन हाजेर क्लियर कट दिल्ले आसात. पूण तरी सुद्दां जर तुमकां दिसता की तुमी आनीकूय म्हायती हेच्या बद्दल कितें तुमकां विचारपाक जाय जाल्यार अवश्य तुमी आमकां मेसेज, मेल, वॉट्सअप, फोन सगळें करपाक शकता, आमकां कॉन्टॅक्ट करपाक शकता. ह्या अशे विशय आमी घेवन तुमच्या फुड्यान येत रावतले. आयचो विशय खूब इम्पॉर्टंट आशिल्लो बिकॉज जेन्ना आमी मेडिक्लेम वापरता तेन्ना आमी एंटायर फॅमिली हल्लेली आसता. बिकॉज त्या घरांतलो कोणूय मनशाक कितें जावप आनी तो हॉस्पिटलान वचप म्हणजे एंटायर फॅमिली तेच्या फाटल्यान आसता आनी त्या टायमार कांय सुचना. सो तो जो डॉक्युमेंट आसा मेडिक्लेमाचो तुमच्या कडेन, तो डॉक्युमेंट एक तुमकां आधार म्हणून आसता. सो प्लीज जेन्ना तुमी हेल्दी आसता आनी हो डॉक्युमेंट सायन करता तेन्ना तशेंच जबाबदारी घेवन ही फूल डॉक्युमेंट, हो फूल डॉक्युमेंट तुमी वाचचो. तुमी नाल्यार तुमच्या फॅमिलींतल्या कोणें तरी वाचचो, तुमच्या एजंटाक वाचून समजून घेवचे, हेजे सगळे स्टेप्स समजून घेवचे, कशें फाल्यां तुमी ताका क्लेम कशें करूंक शकता तें समजून घेवचें, की बाबा अशें कितें तरी जालें जाल्यार आपूण कशें क्लेम करूं शकता हें समजून घेवचें. आपल्या फॅमिलींतल्या मनशांक सांगचें बिकॉज इफ यू आर नॉट वेल ते क्लेम करतले तुमच्या खातीर. सो तांकांय हेजी म्हायती दिवप तितपत गरजेची आहा, फक्त तुमच्या पुरतें न दवरता. सो हे सगळे विशय म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक खबर आसता पण आमी ते तितले सिरियसली घेयना. सो आतां ती सिरियसली घेवप गरजेचें. ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान आमी एज्युकेट जाता. सर हांगा स्टुडियोन येता, फक्त म्हायती त्या इन्शुरन्स किंवा त्या सब्जेक्टा बद्दल न दिता ओवरऑल आमच्या लायफान आमी कितें कितें करपाक शकता हेजेरूय आमी विस्तारान डिस्कशन करता. सो ह्यो कार्यक्रम असोच फुडें वतलो. आनीकूय न्यू टॉपीक घेवन परत एक फार हांव तुमच्या फुड्यान येतलो. तो मेरेन पळयत रावात तुमचो आवडतो कार्यक्रम गिरायकानो जायत जागे.